Vasco da Gama, Central, Moscow, Bratislava. Passeio, Casco, Ayutthaya, Kontraktor जय श्री राम, जय श्री राम। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। एक बड़ा पद्धतीने सुविधा आस्था प्रमोद सावंत जय श्री राम, जय श्री राम। आमच्या देशाचा प्राईम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी खरेंच मनान काळजांसून धन्यवाद म्हणटा सगळे गोंयकारांच्या तर्फे कित्याक आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जे 500 वर्सांचे जे स्वप्न असलेले ते आयज पूर्ण जाल्लेले आसा। आयज जो विश्वास आयज लोकांचो आयज आमचे प्राईम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीचेर आसा कित्याक ताणें जे उतर दिले ते उतर ते धरता आनी आयज आमी खंय तरी भाग्यवान म्हणटा आमी खंय तरी लक्की कित्याक आमकां हो दीस पळोवपाक मेळ्ळो जे राम मंदिराचे जे स्थापना आयज आमकां पळोवपाक कितलेशे लोकांनी हेंचे लागून बलिदान दिले त्याग दिले कितले लोकांचे मरण जाले बट आयज तो त्याग त्या लोकांक तो हो दीस पळोवपाक मेळना बट खंय तरी आमच्या नशिबान आमच्या भाग्यान आसलेले आनी आमकां आयज हो दीस पळोवपाक मेळ्ळो तेका लागून खरेंच आमी भाग्यवान आसा आनी हेजे जे सगळे श्रेय आसा ते आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी आयज फर्स्ट ट्रेन आमची गोंयच्यान वयपाक लागलेली आसा अयोध्याक आनी तेजे लागून हांव खरेंच आमचे पार्टीचे भारतीय जनता पार्टीचे आमचो नॅशनल प्रेसिडेंट श्री JP नड्डाजी तसोच आमचो गोवा स्टेटाचो अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचो श्री सदानंद शेठ तनवडेजी कित्याक हेंच्यांनी फुडाकार घेवन आयज जी ट्रेन अरेंज केलेली आसा ती आयज पार्टीन अरेंज केल्ली आसा। आयज जे लोक वयपाक लागले ते पार्टीन लोकांक धाडलेले आसा हे गव्हर्मेंटाच्या खर्चाचेर आनी गव्हर्मेंटाच्या लेवलाचेर वचना स्वता हे पार्टीन अरेंज केलेले आसा आनी आयज तांकां आमी फ्री ऑफ कॉस्ट हे लोकांक धाडपाक लागले आसा पार्टी लेवलाचेर। आयज ही फर्स्ट ट्रेन वयता जी 1400 लोकांची आनी एक सेकंड ट्रेन वयतली बेगीनच्या बेगीन म्हाका दिसता 26 तारखेक आमची सेकंड ट्रेन वयतली सो असो अरेंजमेंट हो पार्टीन केलेलो आसा आनी खरेंच आमच्या पार्टीक लोकांची काळजी आसा कित्याक लोकांक अयोध्याक वयचें म्हणून आयज पार्टीन खंय तरी इनिशिएटीव घेतला आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा फुडें आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत इनिशिएटीव घेवन ती देव दर्शन स्किमीन घालतलो जशें लास्ट टायमी आमी तुमकां सांगलेले की हे आमी रिक्वेस्ट करतले आनी हे जातले हो पूर्ण खात्री आमकां आमच्या CMचेर आसा आनी पार्टी अध्यक्षाचेर आसा। गोंयचे राम भक्त आज आस्था ट्रेनीन अयोध्येक वयतात आतांच ताच्या हांगाल्यान आमी झेंडा दाखोवन ती सुरवात करता मागीर ती मडगांव रावतली आनी मागीर थिवी आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा। आज ही वचणारी ट्रेन आसा ती 15 तारखेर सकाळी पहाटेचेर पावतली आनी हे सगळे राम भक्त जे आसात त्यांच्या बरोबर आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आनी सगळे आमदार मंत्री हे 15 तारीख अयोध्येक पावतले आनी सगळे बरोबर आज जे ट्रेनीन वचणारे राम भक्त जे आसात त्यांच्या बरोबर सगळे जाण बरोबर दर्शन घेतले। हांव तांकां शुभेच्छा दिता आनी त्यांचो प्रवास सुखात जावनी आनी रामलल्लाचें दर्शन घेवन परत ते सुखरूप गोंयांत येवनी इतलेंच हांव रामलल्लाचे कडेन मागता। सर हे ट्रेनीक फक्त 3 जाग्यार वास्को मडगांव आनी मागीर लास्ट स्टॉप आसा तो थिवी आनी तेन्ना मदीं रावची ना स्ट्रेट अवे ती डायरेक्ट अयोध्येक रावता। सर अंदाजे कितले पॅसेंजर आसा रिस्पॉन्स कसो आसा? 1400 प्लस आसात बऱ्या तरेचो रिस्पॉन्स आसा आनी एक ट्रेन जी आसा ती आमकां परत 26 तारीख दिल्ली आसा तेन्ना उरलेले जे आसा ते 26 तारीख वयतले आनी गव्हर्मेंटानूय सांगिल्लें आसा की हाच्या नंतर कारण आतां गव्हर्मेंटान स्कीम ना ती ताच्या भायर स्किमी भितर ती न्हय घालून एप्रील नंतर ती स्कीम बाकीच्या लोकांक वचपाक मेळटली ही आज स्वताहून आमी इमोशनल मुवमेंट असो सगळ्या खातीर आनी जे भावीक गेले आज तांच्याय खातीर बी आनी तशेंच आमच्या सगळ्या खातीर आज आमच्या सरकारान म्हणजे आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदी ज्याने आपल्या संकल्पपत्रांत
सांगिल्लें की आपूण राम मंदिर बांदतलो आनी तुमकां ती तारीखूय दितलो. ती तारीखूय जाली. आज पयली ट्रेन आज भक्तांक घेवन म्हणजे आमचे म्हाका दिसता पूर्ण गोंयभरांतल्यान 1000 भक्तांची आज ट्रेन आज 1400 लोकांची आज भक्त आज थंय वतात. आज खूब उमेद दिसता की आज थंय येदे व्हडले राम जन्मभुमीचेर राम मंदिरचें निर्माण जालें आनी सगळ्यांकूच उत्सुकता आसा केन्ना काय थंय पावपाची. म्हाका खूब देव बरें करूं म्हणटा आदरणीय प्रधानमंत्रीक तशेंच आमच्या गोंय सरकाराच्या सगळ्या वांगड्यांक आनी आमचे मुखेलमंत्री श्री प्रमोदजी सावंत जाणें हे ट्रेनीची वेवस्था केली. आमचो आज खासदार आमचे मदीं आसा आनी ताचे अथक परिश्रम ही आमकां ट्रेन मेळोवपा खातीर आनी आमच्या सगळ्या गोंयकारांक ते धाडपा खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता आनी तांकांय देव बरें करूं म्हणटा की अशें आमकां आज हो दीस पळोवपाक मेळ्ळो. पळोवपाक गेल्यार आमच्या गोंयकारां एक खुशेचो दीस आसा. आयज स्पेशल आयज 12 तारखेक आज आमची अयोध्ये ट्रेन वयता जी आमकां 15 तारखेक थंय आमकां दर्शनाचो टायम दिल्लो आसा. दर्शना टायम आसा तो 11 आसा. हांव खरेंच जो मोदी सरकार आसा तांकांय धन्यवाद करता. आमचो जो गोवा गव्हर्मेंट आसा दोतोर प्रमोद सावंत आसा तांकांय आमी धन्यवाद करता जी आयज लोकांक तेणी आयज फॅसिलिटी दिल्या जेणे करून आयज वचून आमकां अयोध्येक जे आमचे अयोध्ये खातीर खूब जेणे सॅक्रिफायस केल्ले लायफ आयज खंय तरी तेजे आमकां फळ मेळिल्लें आसा. आमी खरेंच लक्की आयज कित्याक आमी जे हितून आसतना आमकां हें देवूळ पळोवपाक मेळ्ळा आमच्या मुखार जाता तें आनी खरेंच म्हाका दिसता आमी भाग्यवान आयज आमी थंय दर्शनाक वयता. हांव सगळ्यांक बरी खुशाल यात्रा जावपाक हांव सगळ्या कडेन मागता.